तो इंटरनल रफीक एक बरं हैदारी आणि अनेक लोक कोणा अनेक लोक कोणा ठीक जण आणि विड्रॉ केले मालिकपूरती आम्ही कंप्लेंट झालो आमकां जोडला मरे आम्ही कांयच ना तुमच्यो हें आसा भावना आसा त्यो कळ्ळ्यो तुमचे भावना तुमचे हाज्यो रमजान सुरू जाता हे सगळे भावना म्हाकाय बी मान्य आसा आणि त्या दृश्टींतल्यान काल हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलां आणि चांगलें डायरेक्शन दिवपाक लायलां की कलेक्टरेटान ते प्रश्न आसा तो जाता तितले बेगीन तो रिजॉल्व करचो सुटावो करचो आणि पोलिसांचो रिपोर्ट त्याच बरोबर म्हणजे दोन्ही ग्रुपांनी दिल्ले पत्रव्यवहार केल्ले आणि हे सगळे विशय हे घे ते पळोवन फक्त पोलिसांचे आणि बाकीच्यांचे म्हणण्या प्रमाणे ह्या हातून भितर परत लॉ अँड ऑर्डर डिस्टर्ब जावचो न्ही म्हणून फाल्यां परत समजा कितें तरी जालें परत थंय जाल्यार परत ताजी जबाबदारी कोणाची आसा तोय तितलोच व्हडलो विशय आसा कारण मर्डर जाला थंय सादी गजाल न्ही आणि हे इल्लेशे म्हणजे कोण तेजेर आसचो त्या मशिदीचेर कमिटी कोणाची आसची कोणें ते हे करचें ह्या येदोसो विशय हो आमी करपाचें काय तुमी करपाचें ह्या विशयाचेर एक मारामारी जाता खुबशे वेळाचेर झगडी जाता त्याय बाबा झगडीचे रुपांतर मर्डरान जाता खरें म्हटल्यार इतले थंड हांगा सगळे वेवस्थीत रहिवाशां भितर ते क्वेश्चन मार्क दिता अशें केन्नाच्यान जावपाक लागलें ते जावचें न्ही म्हणून प्रयत्न प्रशासन करता म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशन करता आनी त्या खातीर दोनी जे ग्रूप आसा त्या ग्रुपाचें म्हणणें आयकून घेवपा लागून तांचे मिटिंग्स आसा ते मिटिंग्स घेतले आनी अकॉर्डिंगली ते एक्ट करतले हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन ते सांगलां मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका परत हे आश्वासन दिलां आपण प्रशासनात आनी हातूंत भितर स्वता लक्ष घालून योग्य ते तातूंत भितर हे प्रमाणे तोडगो काडलो सगळे शेजारी मशीद म्हाजी शेजाराक आसा हांगा हावजींग बोर्ड एक जो विशय जो फाटल्या दिसांनी जालो दोन कमिटीक लागून ती झगडी जाली आनी त्या झगडेचे तांची चालूच आशिल्ल्यो ही कमिटी ती कमिटी आनी मागीर ही कमिटी बरोबर न्ही ती कमिटी न्ही हो भायलो हो भितरलो हें सगळें चालूच आशिल्लें ते तातूंतल्यान मागीर ते मारामारी एक बाचाबाची मारामारी जाल्यो आनी एक दीस ताजो फटको जालो तो म्हणल्यार तो क्रिमिनल एक्टिविटी म्हणजे ते मर्डर जालो जो जावपाक जायना आशिल्लो पवित्र अशें देवाचें घर आमी जें म्हणटात मशीद म्हणटात त्या जाग्याचेर असल्यो गजाली घडच्यो न्ही आनी त्या वेळाच्यान तकली खरें म्हळ्यार त्या देवळान गेलो चर्चीन मशिदीन गेलो की तकली वेल्यान शांत आसता पीस म्हणटा पण थंय असो प्रकार घडले नंतर तो सगळ्या गोंयचो चर्चेचो विशय जालो आनी तातूंत मागीर ती सगळी प्रक्रिया सुरू जाली आतां ते तांचें म्हणणें आसा की मशीद ओपन करपाक जाय कारण रमजान लागला रोजा सुरू जाता तांच्या भावने कडेन बी आमी सहमत आसा पण त्याच बरोबर जी प्रक्रिया आसा ती ताजो पोलिसांचो रिपोर्ट आसतलो ताजे नंतर ते दोनी ग्रूप आसा त्या ग्रुपान भितर शांतकाय आसपाक जाय दोगांय भितर एक तर मातशें तरी कोऑर्डिनेशन जावन बाबा ही तुजी नाका म्हजी नाका हें तिसरें अशें कितें तरी जावन तें जर ओपन जावन जर सगळें जर लॉ अँड ऑर्डर जर सिस्टमॅटिकली जाता मशीद ते ओपन करून तांकां नमाज पडपाक लागून कोणाचें कांयच प्रॉब्लेम ना आनी त्या खातीर तांच्यांनी खंय खंय गेले म्हणजे पुलिशे कडेन गेले कलेक्टरा कडेन गेले आनी कोणा कडेन गेले थंय तांचो प्रश्न वचून सुटावो जावना तर ते शेजारी ह्या नात्यान म्हजे कडेन आयले की बाबा तूं मातशें लक्ष घाल मुळात हांव कांय लक्ष घालूं नाशिल्लें म्हणजे हांवें म्हटलें हो विशय म्हटलें ज्या जाग्याचेर मांडपाचो आसा मांडलो त्या अनुसार हांवें काल स्वता मुख्यमंत्र्याकय तातूंत कल्पना दिली कारण मुख्यमंत्री ह्या जो होम डिपार्टमेंटाचो चीफ म्हणटकीर मुख्यमंत्र्याकय सांगलें की तुजे हातूंतल्यान एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस जो आसा तो फास्टन कर आनी त्याच बरोबर लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपा लागून कलेक्टराकय सांगून दी ताजे ते फास्ट कर म्हणटा जाल्यार सुद्दां प्रशासनाक घाई करपाक शकना कारण तें सांगलें तांकां हांवें कारण तें मिन्यूट जावपाक जाय वेवस्थीत दोनी ग्रूप बसूंक जाय दुसरे तोडगे काडपाक जाय तातूंत भितर आनी कोण ताजी जबाबदारी घेतलो त्या जबाबदारीच्या अनुशंगान ते ओपन जातली पण रमजान पयलीं ओपन जातली तांच्या भावने कडेन हांवूय सहमत आसा कोणाकय दिसतात न्ही की आतां रमजान सुरू जाता रोज आमकां थंय वचून नमाज अदा करपाक जाय देवाचें हें करपाक जाय खरें दिसता आनी तें जावपाक जाय त्या मताचो हांवूय बीन आसा कारण शेवटी देवाची सेवा एक मनशांती आनी वेवस्थीत जावपाक ती जावंक जाय ताजें हें न्ही पण त्याच बरोबर कांय घडचें न्ही
आनी फुडें आनी ताजो बाकीच्यांक तांच्या समाजाक आनी बाकीच्यांक कोणाक त्रास जावचो न्ही हाचोय बी विचार करून सरकारान आनी म्हणजे प्रशासनान योग्य ते पावलां घेतना कायदे नियम सगळे सांबाळून तें करप